देव बरो दीस दिवंक तुमकां समेस्तांक म्हजे वळखून दिल्ल्या अल्विन अग्रार तुका देव बरें करूं. घडी उधेली भोव खोशेची राती सपनांनी आशेव नासली वडिलांनी आमची सोरी धरताना आमच्या लग्नाची चीट वसली. एक सोबीत जोडें लॅरी आनी ग्रीष्माचे आयते जाल्यार आमचे मुखार एक अमृक्यो वासो घेवन करार म्हणल्या ह्या संभ्रमान एकामेका दोन्ही कुटुंबां बराबर एक ओप्पंद कर आनी फुडल्या थोड्याच दिसांनी लग्न म्हणल्या एक पवित्र संक्रमेंत घेवन एक सोबीत काजारी जीवन करूंक तुमकां दोगांयकी हांगासर जमलेल्या सर्व तर्फेन हांव उल्हास पाठयतां. कंग्रॅच्युलेशन्स लॅरी आनी ग्रीष्मा. सोबीत आसो दोगांयच्या तोंडार पळोवंक मेळटात. ह्या जोड्या विशयान हांवें कितें सांगचें सगळ्यांकी हांगा कळीत आसा. आग्रार साहेब सलबदाराक समर्पण दिल्ल्या फिरगजेंत ल्हान व्हड जाल्लीं हीं दोगांय एकाच वाड्याची. तशेंच क्लासमेटां तें सोडून सदांची तांची वळख इश्टागात जावन बदलली. दोळ्यांची तांची नदर काळजाचे उमाळे मोतीची चिंतना आनी बोगणां एकामेका थाळ पडटना एका बंदाडेन पडली ती मोगाच्या बंदडेंत. आनी आज आमचे मुखार ती उक्त्यान सरून तांच्या मोगा विशयांत हांगा आजार आसात आनी आत्तां तांणी मुदी एक्सचेंज करून ती आपण एक मुखल्या थोड्याच तेंपांनी एक सोबीत कुटुंबा जिवीत सारो कमी तयार जाल्या म्हणून आमचे तुमचे मुखार तांणी भास दिल्या. तुमच्या ह्या नव्या जिविताक हांव सदांच देव ताची सदांच आशिर्वादांनी बरोवणी म्हणून हांगा जमलेल्या सर्व तर्फेन मागतां. लॅरी आनी ग्रीष्मा बराबर दोन कुटुंबां सांगता मेळ्ळ्यान. ह्या दोगांय कुटुंबाची वळख करून दिवची म्हजें कर्तव्य जावन आसा. तुमकां सडावात वळखूंक असो बरो पयलें हांव न्हवरो लॅरीच्या कुटुंबाची वळख करून दिवंक आशयतां. आग्रार फिरगेजी तावन हांगा तावन एक देवणी देवळ्यार मेळटा देसा कंपाउंड. थंयसर वस्तीकरण आसच्या लॉरेन्स देसा आनी जेसिंता देसा हांच्या ओटांत जाल्लीं दोन फळां. मलगडो आसा लेस्ली देसा हो लाविटा संगी लग्न जावन तांच्या काजारी जिवितांत तांकां एक सोबीत बाळ लॅनिश देसाक देवान तांकां फावो केला. लेस्ली देसा बाराण्यांत काम करनासल्यार लाविटा खोडयाळांत नर्सिंग स्टुडंटांक लेक्चरार देवन वावर दिवन आसा. तुमकां दोगांयकी आनी बाळाक हांव चोर बरें मागतां. नेक्स्ट आसा आयचो न्हवरो लॅरी देसा. आपले शिकाप पळोवन तो अर्नेस्ट यंग हांगासर ताचें काम चलोवन आसा. तो US अकाउंट सेक्शन मॅनेजिंग सेक्शनांत ताचो वावर दिवन आसा. तुका हांव बरें मागतां. उपरांतले व्हंकलेचे कुटुंब जशें आग्रार तावन एक देवणी देवल्यार देसा कंपाउंड मेळटा गी तशेंच एक चडणी चडल्यार SYC कॉलेज लागीं मेळटा वेगस कंपाउंड. ते वेगस कंपाउंडांत वस्तीकरण आसच्या मानेस्त ग्रेगरी वेगस आनी सुजाता वेगस हांच्या ओटांत फुलल्लीं दोन फुलां हांची फळां तांची फुलां. मालगडे आयची व्हंकल ग्रीष्मा वेगस ताचें शिकाप संपवन ते निमेरा फायनान्स ह्या कंपनींत टॅक्स मॅनेजमेंट सेक्शनांत वावर दिवन आसा. आनी दुसरें आसा ग्रेनिशा वेगस
ते ताचे शिकप शिकोवन दुबयंत वावर दिवन आसा. ता पळयतना सगळ्यांकी पाप दिसून पुरो म्हाका मात बिंबो दिसतली ताची. कित्याक म्हळ्यार ही दोगांयच्या मोगाच्यांत संपडलें तें कन्फ्युजन जाल्लें तें कित्याक म्हळ्यार ही पयलें दोगांय फ्रेंड्स आसलीं. त्या वेळा ताचे व्हॉट्सॅप स्टेटस बर्थडेक येताले, हॅपी बर्थडे दट्टू. आमचे लॅरीचे बर्थडे आसतना हॅपी बर्थडे दट्टू म्हणून स्टेटस घालताले. मागीर ती मोगार पडल्या मागीर ताकाच कन्फ्युजन कालें हॅपी बर्थडे दट्टू म्हणून घालचें गी हॅपी बर्थडे भोवजी म्हणून घालचें म्हणून. लायन क्लियर जाली न्ही. नेक्स्ट बर्थडे कधी जाला? नोव्हेंबरान बर्थडे जाला. नेक्स्ट इयर हॅपी बर्थडे भोवजी म्हणून तुका स्टेटस घालीत तुका इसोर बरें मागता. लॅरी आनी ग्रीष्मा तुमी कितले वर्सां मोग केला तें म्हाकाय कळत ना. हांवें ताचे कडेन विचारलें, धाट्टू तें सांगिनाका धाट्टू रोसा झाडां माक्कार करतात की ताका काजार जाल्या मागीर सांगता म्हणालें. तें कितेंय जावं पूण तुमी दोगांय एकाच क्लासमेटा दोतोनी तोट्टू शिकल्यात, वायस चेसांत आसल्यात, मुस्ती MC तुमी केल्या, वाड्याच्या प्रोग्रामांत आसल्यात, तशें न्ही आसता ICUयांत आसल्यात. पूण एक खंयचो एक प्रभाव जाय न्ही मोग करून खंयचो तो काले म्हणी प्रभाव जायचे नाल्यार ऑटोमॅटीक मोग येना खंय. आमचे अरेंज मॅरेज तुज्या विशयान विचारचें. वाड्यांत MC पुरो करनासलीं म्हाका एक दिसता काले म्हळ्यार ते वाड्यांत एक आतांचे एक सांगतात पयलें कुटाम म्हळ्यार आवय बापय मागीर भुरगीं बाळां ताच्या मागीर एक नवें ट्रेंड सुरू जालें फिरकज म्हळ्यार एक कुटाम. ताच्या फिरकजे भितरलीं काजार जावंक सुरू जालीं. हांगा हांचें जाताना आनी घट्ट धरलें वाडो एक कुटाम म्हूण. तशें दोगांय वाड्याची सांगाता मेळ्ळी आनी ती कुटाम बांदून हाडूंक फुडें सरल्यांत तांकां तुमचो आशिर्वाद तशेंच देवाचे मागण्याचो आशिर्वाद गरज आसा. आमी सदांच तांच्या विशयांत आमी मागणें करता सो त्या फुडल्या जिविता तयारी करतना आमी उडास काडया. लॅरी तुका फुडें म्हाका सदांच एक उडास आसूं. हांवें एक दीस एका कडेन म्हणलें एका चेडवा कडेन विचारलें PUC शिकोवन आहलें कालें लव मणी आसा गे म्हूण. ना धाट्टू तें पुरो म्हजे फ्रेंड. आकाय पळयतना तशें दिसचें. आनी ग्रीष्माच्या जिवितांत कितले रोल प्ले केल्यात. फर्स्ट फ्रेंड मागीर बेस्ट फ्रेंड मागीर बॉयफ्रेंड आनी थोड्याच दिसांनी हजबंड. लॅरी ताच्या मागीर एंड टाटा बाय म्हळ्यार मुक्त जालें म्हणून न्ही. हांगासर तुमी दोगां सांगातपणान जीव सुरू करतात. काजारे जिवीत मोग दोनी एक तराचे संबंध आसा. पूण तुमी मोग करतना थोडेच वेळा सांगातपणार आसल्यात पूण काजार जाल्ल्या उपरांत तुमी एकामेका सांगातपणार आसतल्यात. एकामेका सांगातपणां जियेशें पडटलें थंय एकामेका सोडदोड पडटलें. मोग करतना पुराय लायक दोगांयचे लायक सेम आसता. काजार जाल्या मागीर सगळो 24 hours सांगत आसतना एकल्याचे लायक आनी एकल्याचे लायक जावंक तें ताळ पडचें ना. ह्या खातीर हांव तुमचे कडेन सांगता तुमी एकामेका बऱ्यान चिंतून निर्धार करून घेया. तशेंच तूं एक बरो खेळगडी तुका क्रिकेटींत ऑलरावंडर प्लेयर म्हणटात ती आसात पुरा. युनायटेड फ्रेंड्स अग्रार तुजे फ्रेंड्स पुरा कदळा पळयल्यार सांज जाताना बॅट घेवन ग्रावंडार आसतलो. तशेंच एक काजारी जिविती एक प्ले ग्रावंड आसले बरी ताका एक बाउंड्री आसा ताका एक रुल्स आनी रेग्युलेशन्स आसा. ते रुल्स आनी रेग्युलेशन तुमी एकदोळीत ते दोतोनी तदाळ तुमकां शिकयलां ते तुमी उडास दवरा. हांव परत्यान रिपीट करून वचना म्हाका ते उडास ना तसले ताका. ओके ह्या काजारी जिवितांत तूं ह्या क्रिकेट ग्रावंडांत तूं प्लेयर जाल्यार काजारी जिवीत म्हणल्यार क्रिकेट ग्रावंडांत ग्रीष्मा बॉलर जावन आसतलें. खंयच्या बॉलिंगाक मारीचे खंयचो बॉल सोडीचे खंयचो बॉल डिफेंड खेळीचे तुमी दोगांय चिंतून पळया. तशेंच तुमचें डिसिशन कांगो काले म्हणी प्रॉब्लेम जाल्यार देव आसतलो थर्ड अंपायर जावन ताचे कडेन ताचे उपकार मागणें करा. खंडीत जावन तो तुमच्या जिवितांत तुमकां करेक्ट डिसिशन दितलो. तशेंच
प्लेग्राउंड पळयता भायर ऑडियन्स असतात तांचे कमेंट्स असतात आउट ऑफ 6-4 म्हणून गरजेचे मात्र तुम्ही कान घेया तुमची जिवीत बऱ्यान जातलें जमलेल्या सर्व तर्फेन हांव तुमकां उल्हास पाठयता तशेंच साई सलोदार बाब सदांच तुमच्या जिवितांत ताची धराळ आशिर्वादां भरू दी आनी मुटल्या लग्न जिविताचे सक्रमण करचाय या वक्ता तुमकां तुमचे थयाराचे सोर यशस्वी जावं दी कार्य म्हणून आशेता देव बरें करूं.